हो कुरीस आणि हे मॉन्स्टन्स खंडित जावन तुमकां वळखीचें. ह्या कुर्साचे विश्वे कशें मोडले म्हूण चिंतात गी? जर तुमकां जाप कळीत आसा तर पयलें कमेंट बॉक्सार तिळचया, उपरांत व्हिडिओ मुखारसया. आनी हे वस्तू अशें खंय शाबीत सांबाळ्ळ्यात म्हूण चिंतात गी? वय, ते आसात मंगळूरच्या एडोरेशन मॉनेस्ट्रीन. 2008 इसवेच्या सप्टेंबर 14 कुर्साच्या जैताच्या फेस्ता दिसा बजरंग दळा, रामसेने असल्या मूलभूतवादींनी हे आनी हेर पवित्र वस्तू मस्तिल्ले, बस्ट केल्ले मात्र न्ही, आमच्या इगर्जांचेर दाड घालून धार्मिकां आनी लायिकांचेर हल्लो केल्लो. हांवें सांगूंक वेचो विशय ह्या चर्च अटॅका विशीं न्ही. बगार, हो कुरिसासच्या कोमेंताचो आनी थंय जिवोवच्या सिस्टरांचो. ह्या कोमेंतान जियेतात सिस्टर्स ऑफ पुअर क्लेर, सांत क्लेराच्यो भयणी. ती भितरल्यो माद्री मागण्यांत तशेंच आराधनांत ती सोम्याक सांगात दितात आनी संवसारा खातीर मागतात. ताकाच लागून एडोरेशन मॉनेस्ट्री म्हूण नांव आसा. आसूं, सांगले बरी, ऑगस्टच्या 11 तारखेर तांची घडणार आसा पळय सांत क्लेर हिचें फेस्त. 1193 इसवेंत क्लेर इटलीच्या एका ग्रेस्त कुटुंबांत जल्मली. सांत फ्रांसीस आसिसीच्या शिकवणे वरवीं प्रेरीत जाल्ली ती 18 वर्सां प्रायर मागणे आनी सेवेचें जिवीत विंचता. उपरांत ती पुअर क्लेर्स हो धार्मीक मेळ घडता. सांत क्लेराची इमाज पळयतना तिच्या हातांत एक सिबोरियम आसता. हाच्या फाटलें कारण जाणात तुमी? तोवळ आसिसीचेर आक्रमण चलतालें आनी एक राती हे आक्रमणकार कोमेंता भितर रिगोवंक आनी सिस्टरांक बादाक करूंक मुखार पावलां काडटाले. ह्या संदर्भार सांत क्लेर अस्कत तरी सिबोरियमांत पवित्र साक्रामेंत दवरून दिंबयेर पडून मागणें करता. जेजूच्या नीज हाजीरपणा वरवीं भियेल्ले आक्रमणकार तांच्या पांयांक बूट सांगूंक लागले. न्हय क्लेरा लागीं जैत आर्मी आसली म्हूण, पूण तिच्या हातांत आनी चड करून तिच्या काळजांत आशिल्ल्या जेजूक लागून. सांत क्लेर 1253 इसवेच्या ऑगस्ट 11 तारखेर अंतरता आनी 2 वर्सांनी तिका सांतीपणाचो कुरव मेळटा. आज तिका टीव्हीचो पात्र म्हूण आपयतात, कित्याक ती पिडेक लागून बेड्डार आसतना आज्या पिरितीन आपणाच्या कुडाच्या वणटीचेर तिका मीस पेटोवचें पळोवंक मेळटा. सो ती ऑनलायन मिसाची पात्रोन म्हूण येता. दोळ्या दिश्टीची पात्रोन, कारण क्लेर म्हळ्यार क्लियर म्हूण अर्थ. एम्ब्रॉयडरी आनी शिंवतेलेची पात्रोन, कित्याक ती आनी तिचे भयणी मागणें सांगता मिसाची मुस्तायकी रेडी करतात. तें आसिसींतलें पुअर क्लेराच्या भयणीचें कोवेन जावं वा ह्या मंगळूरचें जावं, कुरीस मोडल्यारय तांतलो जेजू तांकां राखता, सांबाळटा. सिबोरियमांत पवित्र येवकरिस्ताक धरिल्ली सांत क्लेर परगडटा. संवसाराची खंयचीय सकत जेजू संवसाराच्या उजवाडाक पालवंक शकची ना. ताका चिटकून रावया, आमकां कोणूच सोलवोंक ना. देव बरें करूं.